साव जुजेदी आरियल गावात कोणेच कोणाच्या विरोधात कितें वाईट केले ना। गावात असली तशी शांतिकाय येवपाक जाय देखून पुलिसांनी जांचेर केशी घातल्यात त्यो फाटी घेवच्यो थळावो आमदार कृत सिल्वान मागला। ते संदर्भात ताणे सीएमाची भेट घेतल्या जाल्यार शांतिकायेचो मेळ जावनी एकवट उरुनी गावच्या प्रिस्टान आवाहन केला। साव जुजेदी आरियल गावात बेकायदेशीर बांदकाम वयल्यान बोवाळ जाल्लो। परवानगी बगर उबो केल्ल्या पुतळ्याचे अनावरण करपाक समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय पावलो तेका लोकांनी धांवडोन घातलो। त्या उपरांत पुलिसांनी थळाव्यांचेर एफआयआर दाखल केल्यो। त्यो फाटी घेवच्यो अशें मागपा खातीर गावात आयज शांतिकायेचो मेळावो जालो। त्या वेळार केल्ले आवाहन ऐकात। कोणाचे एगेन्स्ट केलो ना कांयच केलो ना पूण गांवांत शांती जाय असले पट्टे हांकां रिपिटेशन नाका जे कितें जालां तें बरे भाशेन आतां सॉल्व जावपाक जाय। तो इश्यू सॉल्व जावन सगळ्यांक शांती मेळपाक जाय बरे भाशेन सॅटिस्फॅक्शन मेळपाक जाय। एक केस म्हाका केसीस जाल्यार पासून विड्रॉल जावपाक जाय नॉर्मल लायफ चालू जावपाक जाय। ह्या मनीस कुळाक अर्थ ना आनी ताका मनीस आमी म्हणना जाका झगडी झुजां अशें आमी पळयलें म्हणटोच ताका आमी रोखडीच नांवां दिता आनी म्हणटा ती असली तसली अशें म्हणटा। पूण जो मनीस दुसऱ्या सगळे मोगान जियेता शांतीन जियेता आनी एकसरान जियेता ताका आमी मनीसकूळ अशें म्हणटा। आयज असली शांती आमच्या गांवांत वाड्यांत समाजांत आनी आख्ख्या संवसारांत जाय तेन्नाच ह्या मनीसकुळाक खेरेत भाशेन अर्थ आसतलो आनी तो आमी मनीस म्हणटल्या ताका आमी मनीस म्हणटल्या नाजाल्यार ताका आमी दुसरी नांवां दिवन आमी ताका उलो करतल्या। आमकां शांती जाय देखून आमी शांतीचे जायते उपाय आमी घेता। आयज एक हे धाकटेशें आमचे मेळावो हो न्हय फकत दुस्मानकायो घालूंक पूण आमचे मदें आसा तो मोग आमचे मदें आसा ती भावपण आमचे मदें आसा ते एकवट आमचे वाडोवंक आमकां खेरीत भाशेन एक आदार। तर आयच्या दिसा आमी हे पुरसांव काडटा जाल्यार कोणाचे आड न्हय कोणाक आमी सकला घालूंक न्हय झुजां मांडूंक न्हय पूण आमचे मदें अदीक एकवट आसूंक आनी आमी ह्या संवसारान चड दीस न्हय पूण थोडेच दीस आसात ते शांतीन जिवंक आमचो हुस्को आनी आवड। तर ह्या वेळार हे पुरसांव आमी काडटा तेन्ना असली शांती आमचे मदें येवंक आयतल्या सणासुदीक ही उजवाडाची वाट आमकां सगळ्यांक जेन्ना काडुकाची वाट आहा तेन्ना उजवाड आमकां जाय पडटा। हे उजवाडाची वाट उजवाडाचे वाटेन आमकां काडुका वाट तर आमी चलताय हो उजवाड आमकां मुखार बरी वाट दाखोवपाक ते वाटे आदारान आमी जियेया। जेन्ना जेन्ना फ्रेडीची गरज पडटा गांवांत तेन्ना फ्रेडी हाजेर आहलेलो आनी हेच मुखार आसतलो। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राउत, जवाहर बर्वे आनी सानिका नागवेकार।